हॅलो गायज, आयज आमी करया ही गावठी स्प्रिंग ऑनियन म्हणजेच कांद्यापातीचे सुंगटां घालून हुमण। तेज्या खातीर ही हांवें आमची गोवन गावठी कांद्याची पात घेतल्या आनी तेजो वयली फुलाचो पोर्शन काडून घेतला। मागीर ही हांवें बरी क्लीन केल्ली सुंगटां घेतल्या। मागीर ही कांद्यापात हांवें बरी क्लीन करून बारीक कट करून घेतल्या। आतां आमी सोय घेतल्या हळदीचो पावडर, मागीर घेतला हे हांवें कांदो घालतकीर मागीर हे सुकी कोथमीर, मागीर घेतले ही आमटाण आनी ही लास्ट आमच्यो गांवठी मिरसांग्यो। हे सगळे घालून हांव 1 ग्लास उदक घालून हे सगळे वांटून घेता। सायडीन एका मातयेच्या कुयण्यान हांवें घेतला 1 टेबलस्पून तेल आनी तितून आतां हो कांदो घालून बरें मातशें फ्राय करून घेता। कांदो आमचो बरो फ्राय जातकीर आतां हांव ही घालता हितून सुंगटां आनी ही कांद्याची पात आनी बरें मिक्स करून घेता। मातशें 5 मिनटां शिजोवन जातकीर आतां आमी घालया हे आमचे ग्रेवी जी आमी वांटून घेतलेली ती, आनी उदक घालून आमी कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करया आनी एकदां बरें मिक्स करून घेवया। तुमकां जाय तितलें उदक घालून तुमी अशी तेजी कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करून घेयात। आनी आतां हांव घालता हे तोराचे काते जे हांवें काडून दवरलेले ते, आनी घालता चवी पुरतें मीठ आनी एक 10 मिनटां हे हांव शिजोवन घेता। तुमी बीन अशी तरेन ही कांद्याची पात हाडा आनी नक्की करात आनी म्हाका कमेंटान सांगपाक विसरनाकात की म्हाजी रेसिपी तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात। थँक्यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।